प्रुडंट मिडियाच्या खबराचित्रांत तुमकां येवकार. आतां पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. 3 वर्सां भितर धेंपो स्पोर्ट्स क्लब कायद्यांत आयलो ना जाल्यार करतलो बंद. प्रुडंटाक दिल्ले खासा मुलाखतींत श्रीनिवास धेंप्यान दिली सनसनाटी म्हायती. तरणाट्यां खातीरचो वावर चालूच दवरपाचो निश्चय. मोगोन फोडलो प्रचाराचो नाल्ल. केप्यां घेतली जाहीर सभा. भाजपा कडेन युती करतना केप्याची मागणी सोडचे नात हाचे स्पश्ट संकेत. गोवा विकास पार्टी आनी इगोडेपान मेळून केले 7 उमेदवार जाहीर. उरिल्ले उमेदवार फुडल्या कांय दिसां भितर जाहीर करपाची घोशणा. भ्रष्ट फुडाऱ्यांक भीक घालनाकात, मतां विकनाकात. 17व्या गोवा युवा महोत्सवांत उद्योजक अवधूत तिंबल्यान मारलो उलो. हजारांनी तरणाट्यांचे हजेरेन महोत्सवाचे उक्तावण. आनी पर्वरे दरोडो घालपी गुन्यांवकारांचो 12 वरां भितर पुलिशेन लायलो सोद. फरारी मायकल फर्नांडिसानच केल्ली चोरी. मायकल आनी ताचे 2 साथीदारांक अटक. आतां खबरो विस्तारान. धेंपो स्पोर्ट्स क्लब 3 वर्सां भितर कायद्यांत आयलो ना जाल्यार हो क्लब बंद करतलो अशी सनसनाटी घोशणा क्लबाचो अध्यक्ष श्रीनिवास धेंप्यान शेनवारा केली. एखाद्या मनशान फुटबॉलांत कितले पयशे घालचे हाका मर्यादा आसा. त्या खातीर हो निर्णय घेवचो पडटा अशें स्पश्टीकरण तांणी दिलां. तरणाट्या खेळगड्यांक उर्बा दिवपाचें काम मात चालूच उरतलें. युरोपियन पद्दतीचेर फुटबॉल अकादमी काडपाची ताची येवजण आसा. धेंपो स्पोर्ट्स क्लब हो देशांतलो नामनेचो फुटबॉल क्लब जावन आसा. यूथ फुटबॉल अकादमीचो प्रयोग फसलो जाल्यार धेंपो स्पोर्ट्स क्लब बंद करपाची घोशणा क्लबाचो अध्यक्ष श्रीनिवास धेंपोन केली. ही घोशणा भारतीय फुटबॉलाच्या नदरेन खूब वायट थारोवन येता. I think every business that is run, and I call it a business because it's now going beyond charity. We all love football, our family loves football, that's why we've supported it for so long. But with such high stakes that we are taking, we need to have a sustainable model in place. And God forbid if in the next 2.5-3 years things don't work, then probably we need to think whether it makes sense to continue at all, or just probably look only at grassroots development. Like what Mahindras have done. Mahindras have stopped their A team, got only into grassroots development. So maybe that's another model, but I hope that day never comes, and we would definitely like to see the light at the end of the table. Hinting at a possible disbanding if things don't work out accordingly. Sure, I think with the kind of stakes that we are playing, and it's it goes for any business in my group. It's not only that passion has a limit, and if it goes beyond the limit, because we would like to be the best in things that we do. And that's why we are taking all these efforts. I'm investing in these 2 boys now because I want them to be world class. I want them to play for the European Cup. I want them, So and if things don't pan out that way, then we have to fundamentally go back and see what is wrong at our end. And it could be wrong at our end. It could be wrong at the regulation end. It would be wrong at the way the government looks at things. But we need to take a stock of the situation. But things can't remain this way. It's really scary to see things remaining this way for the next 5 years. Then it's not only me, but I think a couple of wickets will go down. प्रुडंट मिडिया खातीर आमचो खेळां खबराकार निखिल परेरा आनी चलचित्र खबराकार देवेंद्र गांवकार. मोगो पक्ष बऱ्याच हुशारेन काँग्रेस आनी भाजपाक युतीच्या उलोवण्यांनी घुसपून दवरून राजकारण करपाक लागला हें आतां स्पश्ट जाता. मोगो पक्षान शेनवारा म्हाड्डोळच्यान तांचो प्रचार चालू केलो. उपरांत तांणी केप्यां जाहीर सभाय घेतली. म्हत्वाची गजाल म्हणल्यार भाजपाच्या आनी मोगोचे केपें मतदारसंघाचेरच सध्या गैर पेटलां तेन्ना ही सभा जाता. मोगोच्या ह्या कृत्यावेल्यान कांय म्हत्वाचे दुबाव पयस जाल्यात. भाजपा वांगडा मोगोची युतीची उलोवणी चालू आसतनाच मोगोन तांचो प्रचार म्हाड्डोळाच्यान सुरू केला आनी केप्यां तांणी आपली पयली जाहीर सभा घेतल्या. ढवळीकार बंधू सामके जोखून काँग्रेस आनी भाजपा कडेन खेळटात त्यो राजकी चाली अशी चर्चा राजकारण्यांमदीं चलता.
मोगोच्या अध्यक्षाचे ह्या गजालींचेर अधिकृत मत आयकयात. महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षान जी सत्ता पयलीं दिल्ली त्याच तरेची सत्ता फुडें दिवंक जाय आनी आमी जे उमेदवार उबे करतले ते सगळे निवडून हाडपाचो प्रयत्न आमच्या हातांतल्यान जातलो आनी फुडलें सरकार हे मोगो पक्षाचे आसतले अशी इच्छा आमी व्यक्त करता ह्या वेळार. BJP MG युतीचे लोकां कडल्यान जनते कडल्यान खूब आमकां हें येता की युती करची म्हणून आनी ही युती अंतीम टप्प्यात आसा आनी केन्ना खंयच्याय वेळार जाहीर जावंक शकता. मोगो पक्षाचे कितले उमेदवार एफर्ट येतले अशें तुमचें हें आसा? मोगो पक्षाचे 5 तरी उमेदवार ह्या खेपार निश्चित निवडून येतले आनी सरकारान म्हत्वाची भुमिका आमी निभयतले. मोगोन केप्यां जाहीर सभा घेतिल्ल्यान कितल्याशाच जाणांक अजाप जाला. केप्यां मतदारसंघाचेरच मोगो आनी भाजपाची युती आडकोन पडल्या. आतां मोगोन केप्यां तांची जाहीर सभा घेतिल्ल्यान तांकां केपें मतदारसंघ कसोच सोडपाचो ना हें जवळ जवळ निश्चित जालां. काँग्रेसीचे फुडारी सांगतात ते प्रमाण दीपक सध्या भाजपा कडेन वांणपण करता जाल्यार दुसरे वटेन सुदिनाची काँग्रेसी कडेन उलोवणी चालूच आसा. भाजपाक तेंको दाखोवन काँग्रेसी कडेनूय वायटपण घेनासतना गोंयचो हो सगळ्यांत पोन्नो राजकी पक्ष राजकी बुद्धीबळ सामकी तकली लावन खेळटा हाचो वास खूब जाणांक लागला. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट मिडिया. गोवा विकास पार्टी आनी युगोडेपान वेंचणूक युतीचेर निमणो निर्णय घेतला. गोवा विकास पार्टीन 5 जाल्यार युगोडेपान 2 उमेदवार जाहीर केल्यात. उरिल्ले उमेदवार फुडल्या कांय दिसां भितर जाहीर करतले अशें UGDP आनी गोवा विकास पार्टीच्या फुडाऱ्यांनी शेनवारा जाहीर केलें. गोवा विकास पार्टी आनी युगोडेपाच्या फुडाऱ्यांनी शेनवारा मडगांवां जोड पत्रकार परिशद घेतली. ह्या वेळार गोवा विकास पार्टीचे मुखेली मिकी पाशेको, अध्यक्ष वियोला पाशेको, सरचिटणीस लिंडन मोंतेरो आनी युगोडेपाचे सरचिटणीस आनाक्लेत विएगस आनी उपाध्यक्ष राधाराव ग्रासियस आसले. गोंयांतल्या 40 मतदारसंघात युतीचे उमेदवार आसतले अशें ह्या वेळार जाहीर केले. युगोडेपान 2 जाल्यार गोवा विकास पार्टीचे 5 उमेदवार जाहीर केले. गोवा विकास पार्टीचे उमेदवार मिकी पाशेको नुवे, नेली रॉड्रिग्स कुठ्ठाळी, रामा बोरकार प्रियोळ, दिलीप चोडणकार थिवी, कायतान सिल्वा बाणावले. युगोडेपाचे उमेदवार मान्युएल फेर्नांडीस केपें, ब्रॅनी फेर्नांडीस कुंकळी. इंडिपेंडंट म्हणल्यार कोण ना. दे आर फायटींग दीस इलेक्शन बाय प्रॉक्सी. म्हणल्यार कितें कोणी तरी MLA थंय फाटल्यान आसा. म्हणजे काँग्रेस आमगेले MLA न्ही पावलो तो. ते मुखार काडटा आपल्याकच ते वोट मेळचे. एंटी काँग्रेस वोट आहा ते इंडिपेंडंटा वयचो आनी तो इंडिपेंडंट परतून काँग्रेसीन जॉइन जावचो म्हणून आमी तांकांय विरोध करता. आमी म्हणटा की तूं रावता जाल्यार पक्षाचेर राव. तेंगेल पक्षाचेर राव, आमगेल पक्षाचेर, खंय तरी पक्षाचेर राव. इंडिपेंडंट राव नाका. इंडिपेंडंटा दिवं नाका पावनो. आमची गोंयची पॉलिटिक्साचें घट्टन जाला हे इंडिपेंडंट लोकांनी केला. आमी दोनूय पक्ष आसा ते एकवटान रावन गोंयचे राज चलयतले आनी गोंयकारांक एक बरें सरकार दिवपाक फुडें सरतले. आयज हे सरकाराक तर आमी कितें गोंयचे परिचयचे प्रश्न आसात, गोंयचे परिचयचे विशय आसात, हे सुटावे करतले जाल्यार ह्या काँग्रेस सरकाराक कांय करूंक जायना. हेजे पयलीं कांय करूंक जावना. आनी जो सरकारान 7 वर्सां पयलीं म्हाकाय आमीच ह्या सरकारान सामील आशिल्ले 2005 आयज पासून जेन्ना ह्या सरकारान गोंयचे परिचय एक बरें सरकार दितलो. आम आदमी सरकार आसतलो, गोंयचे परिचय सरकार आसतलो, पूण गोंयच्या सरकार गोंयचे पालदार शेंद्री लागली 7 वर्सां जालीं उठूंक पावना. What we have noticed is in some constituencies, the Congress is fielding 2 candidates. Our problem is not with the Congress persons as such, but with the party. Even if God contests on Congress party, he will be corrupted. The Congress is a corrupt organization. अपक्ष उमेदवारांक कोणच मतां दिवची न्ही असो उलो सगळ्यांनीच मारलो. मडगांवच्यान आमचो खबरांकार समीर भट. भ्रष्ट फुडाऱ्यांक भीक घालनासतना मतदान करात असो उलो 17व्या गोवा युवा महोत्सवाचे उक्तावण करतना फोमेंतोचे चेअरमॅन अवधूत तिमल्यान मारलो. पयशांच्या हायसाक केन्नाच बळी पडूं नाकात आनी मतां विकूं नाकात अशें तांणी तरणाट्यां कडेन मागलें. 17वो गोवा युवा महोत्सव शेनवारच्यान केपें सरकारी महाविद्यालयांत सुरू जालो. फोमेंतोचे चेअरमॅन अवधूत तिमलोन दिवस पेटोवन युवा महोत्सवाचे उक्तावण केले. ह्या वेळार शेल्ड्याची सरपंच बेनेदीत फेर्नांडीस, कोंकणी भाशा मंडळाचो अध्यक्ष प्रशांत नायक, येवकार अध्यक्ष भास्कर नायक, अशोक माणगुतकार आनी हेर मानेस्त माचेर आसले. तरणाट्यांनी जरूर मतदान करचें आनी मतां विकची न्ही असो उलो मुखेल सोयरे अवधूत तिमलोन मारलो. ह्या वेळार खुशावती ह्या यादिस्तिकाचे प्रकाशन जालें. 5 वर्सां चड जाता आनी वी द पीपल प्रत्येक इलेक्शना वेळार याद येता, पूण प्रत्येक दिसाक याद येना.
म्हणून सदांच आमी वर्ल्ड रिपब्लीक म्हणजे परत परत लोक आणि लोकांचे राज आणि आमी हे लोक अशें म्हणून याद दवरून आमी हे सगळे जे नरकासूर म्हणिल्ले राजदीप नायकान आनी आतां की हांकां हांचे पयशांचे आमी बळी जावपा जायना आनी आमचो वोट विकपा जायना. तरणाट्यांनी जागृत रावन अन्याया आड झगडचे अशें आव्हान कोंकणी भाशा मंडळाचे अध्यक्ष प्रशांत नायकान केले. विरोधा खातीर विरोध करून गोंयचे कशें व्हड लुकसाण जाता तें आमी दाखले दिवन सांगिल्ले. पूण म्हाका दिसना त्या विशयाचेर आमी खोलायेन विचार केला म्हणून. ना जाल्यार गोंयांत येवपी NITच्या विरोधात फटीचो बेबुनियाद प्रचार करपी लोकांक तुमी जाब विचारतले आशिल्ले. NIT गोंयच्यान जर भायर गेली जाल्यार सगळ्यांत चड नुकसान जातले ते तुमचे, विद्यार्थ्याचे आणि तरणाट्याचे. देखून हांव तुमकां वरायता, जागे करता, जागे जायात. गोंयच्या भुरग्यांचे मुळावें शिक्षण ताच्या आवय भाशांतल्यानूच जावपाक जाय. तर इंग्लीश भास माध्यम म्हणून येवपाक जायना. इंग्लीश आमकां नाका अशी न्हय, ती आमकां जाय, पूण ती प्राथमीक स्तराचेर न्हय. गोंयांतल्या सगळ्या महाविद्यालयांनी कोंकणी विशयाचे 6 पेपर आसप गरजेचे. ही मागणी हांव ह्या समार करता. उच्च शिक्षण संचालकांनी गोंयच्या सरकाराच्या कानार घालून कॅबिनेट डिसिजन घेवन मान्य करून घेवची आनी अंमलात हाडची. येवकार अध्यक्ष भास्कर नायक, अशोक माणगुतकार आनी हेरांची उलोवपां जाली. युवा महोत्सवात वांटो घेवपी सगळे पंगड ढोल ताशे वाजयत संगीताच्या तालार नाचत गायत महोत्सवाक येताले. केपेच्यान आमचो खबराकार मयूर नायक. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.